कोविडाच्या नव्या ल्हारे खातीर तयारी. मंगळारा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, जीएमसी, हॉस्पिसियोंत मॉक ड्रील. राज्यात 53% लोकांनी घेतला बुस्टर डोस. भारतात कोविड अलर्ट. चीन, जापान, हाँगकाँग, थायलंड आणि दक्षिण कोरियांतल्यान येवप्यांक आरटीपीसीआर टेस्ट सक्तीची. पॉझिटिव्ह वा कोविड लक्षणां दिसल्यार क्वॉरंटीन. मध्यानराती सावन नातलां, घरां, इगर्जी, कपेलांनी दिव्यांचो झगमगाट. सजयिल्ले गोठे, नखेत्रां, येशूच्या जल्माचे देखावे. गोंय नातलाच्या मुडांत, बाजारय नातलांक नटलो. जीटीडीसीच्या टॅक्सी ॲपाच्या जागृतीक प्रेझेंटेशनात पेडणे तालुक्यात 2 फाटे. पेडणे मतदारसंघात टॅक्सीवाल्याची फाट. मांद्र्यां 150 रजिस्टर. आवाजाच्या प्रदूषणाचेर हायकोर्ट सिरियस जाल्ल्यान अंदूच्या फेस्टिव्ह सिजनाक मातशी शिस्त. पार्ट्यो आनी कार्यावळी इंडोर करपा खातीर आस्थापनांचे अर्ज. कालवी न्हंयत बसीचो एक्सिडेंट जावन 4 भुरग्यां सयत 6 जाणांक मरण येवपाच्या प्रकरणांत 10 वर्सां उपरांत बस ड्रायव्हर सुटलो निर्दोश. ठोस पुरावे नाशिल्ल्यान सुटका. आनी सूर काडपाचो पारंपारीक वेवसाय संकटांत. मानाय मेळनात, माडूय उणे. रेनेर मागतात सरकाराचो आदार. 5 वर्सांत रेनेराचो आंकडो मोठ्या प्रमाणात देंवलो. कोविडाच्या नव्या ल्हारे खातीर तयारी. मंगळारा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, जीएमसी, हॉस्पिसियोंत मॉक ड्रील. राज्यात 53% लोकांनी घेतला बुस्टर डोस. भारतात कोविड अलर्ट. चीन, जापान, हाँगकाँग, थायलंड आणि दक्षिण कोरियांतल्यान येवप्यांक आरटीपीसीआर टेस्ट सक्तीची. पॉझिटिव्ह वा कोविड लक्षणां दिसल्यार क्वॉरंटीन. मध्यानराती सावन नातलां, घरां, इगर्जी, कपेलांनी दिव्यांचो झगमगाट. सजयिल्ले गोठे, नखेत्रां, येशूच्या जल्माचे देखावे. गोंय नातलाच्या मुडांत, बाजारय नातलांक नटलो. जीटीडीसीच्या टॅक्सी ॲपाच्या जागृतीक प्रेझेंटेशनात पेडणे तालुक्यात 2 फाटे. पेडणे मतदारसंघात टॅक्सीवाल्याची फाट. मांद्र्यां 150 रजिस्टर. आवाजाच्या प्रदूषणाचेर हायकोर्ट सिरियस जाल्ल्यान अंदूच्या फेस्टिव्ह सिजनाक मातशी शिस्त. पार्ट्यो आनी कार्यावळी इंडोर करपा खातीर आस्थापनांचे अर्ज. कालवी न्हंयत बसीचो एक्सिडेंट जावन 4 भुरग्यां सयत 6 जाणांक मरण येवपाच्या प्रकरणांत 10 वर्सां उपरांत बस ड्रायव्हर सुटलो निर्दोश. ठोस पुरावे नाशिल्ल्यान सुटका. आनी सूर काडपाचो पारंपारीक वेवसाय संकटांत. मानाय मेळनात, माडूय उणे. रेनेर मागतात सरकाराचो आदार. 5 वर्सांत रेनेराचो आंकडो मोठ्या प्रमाणात देंवलो.